पण काल जेन्ना काणकोणा मिटींग जाली आमची तेन्ना थंय आमी लोकांक आनी चड करून आमच्या कार्यकर्त्यांक उतर दिल्लें की हे फाटीं फुडें कित्याक जाता काय म्हणून तांचो प्रश्न आशिल्लो. आतां हांवें म्हणिल्लें की हांवूच तो इनिशिएटीव घेतलो आनी हांव काँग्रेसी कडेन उलोवपाक सुरवात करतलो. हें सांगिल्ल्या प्रमाणे हांव आज गिरीश चोडणकराच्या घरा म्हजे 1-2 साथीदारांक घेवन गेलो आनी आमी ताजे बरोबर प्रिलिमिनरी अशें डिस्कशन केल्लें आहा. एक फुडें रोड मॅप कसो जातलो तो तांचेर आतां आसा. हांवें ती सुरवात केल्ली आहा. हांवें कसलोच इगो वो बडपण खालतीपण घेवपाचो इशू हाडूंक ना. सांगला ते प्रमाणे हांवें ती सुरवात केल्ली आहा. आमकांय अशें दिसता की जें कितें लोकांक जाय तें जर केलें जाल्यार जैत मेळप सोंपें जातलें. सो एक भशेन हें लोकांक जाय म्हणून हांवें सुरवात केल्लें आहा. दुसरें आमचे खातीरूय तें सोंपें जावंक शकता. पूण हें आतां कशें फुडें वतलें खंय पावतलें तें म्हज्यान आतां सांगूंक जायना. सुरवात करपाचें काम हांवें केल्लें आसा. कितें जालें एक्झॅक्टली उलोवप आं कितें उलोवप जालें आज उलोवप म्हणल्यार बेजिकली की अलायन्स आसा तें चालू उरूंक जाय आनीक हें करपाक लोकांचो एक सगळो एक म्हणल्यार गोंयभर एक डिमांड आहा की एकवट जाल्यार बीजेपीच्या विरोधान जें जैत जाय लोकांक तें सोंपें जातलें. सो ताजे खातीर पब्लीक सेंटिमेंट रिस्पेक्ट करून आमी स्टेप मारूंक जाय. हाजे नंतर डिस्कशन चालू आतां कशें जातलें कितें जातलें तें फुडेंच कळटलें. पूण हांव लोकांक एट एवरी गिवन स्टेप लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक आमी सगळें ट्रान्सपेरंटली कळून आमी एकावंटेबल ऑल्टरनेटीव तयार करपा खातीर स्टेप घेतले.